हो प्रोजेक्ट जो आसा is a very big projects. Ji technical देवाण घेवाण आसा, जशी पोर्तुगालची आसा आमी घेतले, आमची आसा पोर्तुगाल घेतले, इम्प्लिमेंटेशन ऑफ the project जो आसा, जे फंड्स पोर्तुगालाच्या माध्यमांतल्यान आमकां मेळूं शकता ते आमकां मेळटले, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या माध्यमांतल्यान जे पयशे आमकां मेळपाक जाय ते आमी घेतले, आनी प्लस जे कितें कमी पडटा ते पयशे आमी गोवा गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान तयार करतले. असो ह्या प्रोजेक्टाचो हें आसा, म्हणजे फायनान्शियल इम्प्लिकेशन. ही फायनान्शियल इम्प्लिकेशन करता आसतना, आमची देवाण घेवाण करता आसतना आमी विजिटूय करतले, आमी तांच्या हातूंत वतले, तांचे इंजिनियर आमच्या हातूंत येतले, आनी जे नॉन रेवेन्यू वॉटर जे आसा ते कशें कंट्रोल करप हाजेर चड आमचें हें आसता. जायकाचें काम एके वटेन चल्लां, पुर्तुगालाची मजत घेतले म्हूण सुदीन सांगता. पूण ते जायकाचे थ्रू चालू आसले न्हू तेजे स्टडी, त्याचे दोन्ही वटेन आमचें चालू आसा. हातूंत वेस्ट अँड मॅनेजमेंट आसा, बाकीचें आसा. पुर्तुगाला कडेन वेव्हार करूंक खंय सुदिनाक कांयच प्रॉब्लम ना. ओके, मेनली जेन्ना पोर्तुगालचो प्रायम मिनिस्टर गोंयान येयलो तेन्ना स्टेटमेंटूय केल्लो की तेणी माफी मागची गोंयची पयलीं म्हणून. आतां एक टायप तुमी हांगसर गोवा गव्हर्मेंट. नाही, म्हजो पोर्तुगाला बरोबर कांयच प्रॉब्लेम ना, पोर्तुगालच्या लोकांच्याय बरोबर म्हजो कांयच प्रॉब्लेम ना. म्हजो प्रॉब्लेम हो वेगळोच आसा. गोंयचे स्वातंत्र्य सैनिका विशीं हांव उलयतां. तांचें ह्या गोंयचेर प्रेम आशिल्लें आनी पोर्तुगीजा त्या वेळार जो गव्हर्नर आशिल्लो ताणें वता आसतना कितलेशेच ब्रीज आनी पायपलायनी आमच्यो मोडल्यो, हाजेर म्हजो कमेंट आशिल्लो आनी त्या खातीर हांव थंय उलयल्लो. तो प्रश्न वेगळो, हो प्रश्न वेगळो. हांवें केन्नाच अशें म्हणूं ना की पोर्तुगालचें कांयच आमी घेवचें न्हय, अशें हांवें केन्नाच म्हणूं किंवा आमी तांकां दिवचें न्हय. आफ्टर ऑल आमी ब्रदर्स अँड सिस्टर पयलीं बसून, आनी आजुनूय तशेंच आसा. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी ओमकार फळारी.